भारतीय जनता पार्टीचो सरकार पयलीं भियेलेलो आसा. आतां हो म्हाका तरी आयज दिसता की हे आमचे साधू महाराज म्हणटा आमी ताका एक्चुली जे पुलिसान 100 फावटी विचार करपाक जाय आसले. हेका आपयता आसतना आतां आमचे सेंटिमेंट्स हांव हिंदू कट्टर हिंदू सांगपाची गरज ना. आनी हे जे कोण आयज उलयतात न्हू हिंदू करून आपूण खंयच्याच हिंदूक मरे हे बीजेपी सरकारा कडल्यान आमकां तेंचे कडल्यान सर्टिफिकेट नाका. पूण हांव एक सांगू करता अख्खे गोंयकारांक सबका मालीक एक देव हो एकूच आसा. आनी आतांचे जे हिंदू जे म्हणटात न्ही हांव 2014च्या पयलींचो हिंदू. आता 2014 उपरांत जे आता हिंदू तयार जाल्यात नवे तयार जाला आपूण हिंदू म्हणून सांगपाक. तेन्ना आयज आमचो भाव हो उलयल्लो राखणदार देव जे आमचे देवूळ मोडटाले तेन्ना हे हिंदू जे आमचे साधू महाराजान म्हटले तेन्ना हिंदू खंय आसले म्हणून. तेन्ना प्रमोद सावंत खंय आसलो. तेन्ना आता बाकीचे जे कोण आहा न्हू एकट्याक शॉक लागत आसा एकट्याक ब्लॉकेज येत आसा हे तुमकां खबर आसा. आनी आमी जाणा की गोवा आमची गोमंतक भूमी जी आहा न्हू ही देवाची भूमी. हांगा सगळे लोक मरे आमचे क्रिस्तांव भाव हिंदू भाव आमी एकठांय रावतात. पूण आमकां भारतीय जनता पार्टी कडल्यान सांगपाची गरज ना. 2014च्या उपरांत हिंदू जे तयार जाले न्ही तेजे पयलीं पासून आमी हिंदू आसा. आमकां तुमचे कडल्यान काय सांगपाचें ना. आमचे सेंटिमेंट्स हर्ट जाल्या. आतां जे कोण जे सांगतात न्ही हे आतां साधू महाराजाक हांगा आपयल्या न्ही आतां कोणाचे सेंटिमेंट्स हर्ट जाला हे आमकां गोमंतकाचे लोकांक कळपाक जाय. आनी जे कोण भायल्यान येवन हांगा येवन व्हडले सांगतात आमकां गोंयच्या देवा बद्दल आनी बाणावलीच्या लोकांक जे सांगतात तुमी हांगाच्यान खाली करून वचा म्हूण सांगता न्ही तांकां हांव स्पश्टपणे सांगता बाणावलीचे भाव आमचे आनी गोंयचे भाव आमी तेंचे फाटल्यान आसतले. आनी काल सकाळचो येवन तो कोण तरी भाशण दिता पणजे म्हाका तेजें नांव खबर ना तो शाह म्हणून कोण तरी सांगता ज्या तेका हांव सांगूंक करता तुका गोंयांसून जी कोंकणी शिकलेली आहा न्ही ते आमची पयली कोंकणी उलोवपाक सारकी शिक तूं. कित्याक लागून तूं भायरसून येवन बाणावलीच्या भावांक भयणीक आमच्या तूं भायर वच सांगता तूं कोण रे येदो व्हडलो जावन गेलो तूं कोण रे. हांव तुका स्पश्टपणे सांगता आमी गोंयचे लोक बाणावली हे आमचे बिचोली आमचे सांखळे आमचे सगळे आमचे. हांगा आमचो गोंयचो चीफ मिनिस्टर हांव रिक्वेस्ट करता हे आमच्या भितर भारतीय जनता पार्टी सरकारची फूट घालपाचो प्रयत्न करता न्ही सगळे क्रिस्तांव भाव जे हांव तांकां सांगता तुमकां परत उगडास करता हे प्रमोद सावंताक विचारा आमची क्रिस्तांव भावाची मुस्लीम भावाची हेच्या फुडें तुका मतां जाय म्हणून काय विचार म्हणून तेणी आतां इलेक्शन बेगिनींग घेता. हेका मरे हे ना धाडग हे ना आपूण येतलो म्हणून हांव आयज सगळे बिचोलच्या भावांक आनी हांगाले 70च्या लोकांक उलो करता की हे भाव जे आमचे मिरा आतां हांगा सरवणा जे एकठांय जाल्लेले आसा न्हू तेतून हो आमचो येयल्लो व्हडलो मनीस येयल्लो तेजे एक्चुअली आमी पांया पडपाक जाय अशें पांया पडपाक जाय की बाबा येदो व्हडलो मनीस हांगा येवन उबो रावता. आतां आमचे हिंदू खंय गेले आतां हिंदू खत्रेमी आसा आतां आमचे हिंदू खत्रेमी आसा ते आतां बाकीचे हिंदू खंय गेले हांगा कोण हिंदू ना. आनी हे बाकीचे थोडेच लोक आहा ते गरीब लोक आहा तेंच्या फाटल्यान तुमी ना रे भावानू म्हज्या या तांकां तुमी एकठांय करात आनी तेंच्या फाटल्यान रावात. आनी हो जो कोणाचो प्रोजेक्ट आहा तेकाच लागून बाबडो येयल्लो आसा. आनी अर्दे व्हडले मनशाक पुलीस स्टेशनाचेर हाडा म्हणजे ते प्रमोद सावंताक लज. आनी तुमकां एड्रेस ना सरकाराक आतां हेजें नांव खबर ना. अरे प्रमोद सावंत गोंयांत कितले आसतले रे कितले प्रमोद सावंत आसतले विश्वजीत राणे कितके तरी आसतले हे कितके तरी मनीस नांवान आसतले. पूण अशा नांवाचे मनीस जे आसा न्ही आयडेंटिफाय पयलीं करात आनी हेणी कितें म्हटलें जाल्यार सांगात तुमी कितें म्हटलें तेणी अशें काय शब्द यूज केलेले ना. देव बरें.